वेळ काडून आमच्या स्टुडियोत आयले म्हणून आकाशवाणी परिवारातर्फे तुमकां हांव धन्यवाद म्हणटा. दोतोर, तुमकां येवकार दितना तुमच्याच आवडीचें एक गीत हांव वाजयतलें, पूण कार्यावळ सुरू करतना आमचे आयकुपाक रावल्यात, अनेक प्रश्न म्हाका आयल्यात, तर म्हाका सुरवात करतना तुमकां विचारपाचें आसा, हिमोफिलिया ह्या दुयेंसाची तुमी कशी म्हायती आमच्या आयकप्यांक दितले? हिमोफिलिया म्हणजे एक दुर्मिळ आजार, एक रेअर डिजीज वेर जेन्ना ब्लिडींग जाता मनशाच्या आंगान, म्हणजे जॉयंट, आमचे संदी आनी मसल, हातून भितर प्रामुख्यान तांकां ब्लिडींग जाता, रक्तस्त्राव जाता. कारण तांच्या रक्तान अशा पेशंटांक जांकां हिमोफिलिया आसता, तांच्या रक्तान ते रगत गोठोवपाचे जे फॅक्टर आसता, आमच्या आंगान थोडे घटक आसता जे रगत गोठयता, क्लॉट करता वेन एवर देर इज अ ब्लिडींग. पूण अशें गोठोवपाचे म्हणजे क्लॉट जावपाचे फॅक्टर्स, क्लॉटिंग फॅक्टर्स म्हणटा, आमच्या आंगान सगळ्यांच्या आसता. पुणून ह्या आजारान कितें जाता की अशा पेशंटाच्या आंगान हे क्लॉटिंग फॅक्टर्स जन्मजात, म्हणजे जन्मा पासून तांच्या कमी प्रमाणान आसता किंवा अत्यंत कमी प्रमाणान आसता. तेन्ना ताका कितें जाता की तांकां ब्लिडींग जाता अकस्मात, इवन विथ मार लागल्यार आनी न मार लागल्यार सुद्दां. तेच दोतोर, असो एक प्रश्न पडटा न्ही की आमकां ब्लिडींग केन्ना जाता, रगत केन्ना येता, केन्ना आमकां जखम जाता तेन्ना आमकां रगत येता. जखम ना जाल्यार सुद्दां जांच्या शरिरान क्लॉटिंग फॅक्टर्स सामकेच कमी आसा, लेस दॅन 1% आसा, तांकां आमी सिवियर हिमोफिलिया म्हणटा. ह्या लेवलाचेर कितें जाता की जखम नासतना सुद्दां तूं बसला, तूं चलता, कितें काम करता तेन्ना अकस्मात तुमचे जॉयंट सुजता, एल्बो जॉयंट किंवा धोपर किंवा खंयचेय सानो किंवा मसल, हातून अकस्मात ऑल ऑफ अ सडन ब्लिडींग जाता, म्हणजे ते सुजता, दुखता आनी चलपाक तांकां त्रास जाता. सो हाका आमी हिमोफिलिया अशें म्हणटात. दोतोर, आमच्या आयकप्यां खातीर हांव सांगूंक सोदतां की वर्ल्ड हिमोफिलिया डे अर्थात जागतीक हिमोफिलिया दीस आमी मनयतात 17 एप्रिलाक. आनी आमच्या आयकप्यांक खबर आसाच दोतोर, तुमकांय बी खबर आसतलें की आमचे एक जेन्ना आमी कार्यक्रम ठरयतात तेन्ना त्या दिसाच्या फाटभुंयेर आमी हे कार्यक्रम ठरयतात. 17 एप्रिलाचो कार्यक्रम आयज 30 एप्रिलाक जाता. अनेक कारणां आसात, दोतोराचें व्यस्त कामकाज, बरोबर दोतोर? परतून एकदां आमच्या आयकप्यांच्या वतीन, आकाशवाणीच्या वतीन हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटा. हो विशय खोलायेन सांगपाक आज तुमी वेळान वेळ काडून हांगा आयले. आयकप्यानो, तुमी जर तुमचो रेडिओ थोडोसो उसरा लायला आसत जाल्यार तुमी आयकतात आयची ही लायव्ह कार्यावळ. हिमोफिलियाची जागृताय ह्या विशयाचेर वांटो घेवपी तज्ञ आसात डॉक्टर रामनाथ नेवरेकार आनी तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. कार्यावळ फुडें व्हरतना दोतोर, तुमी हिमोफिलिया विशीं डिटेल अशी म्हायती दिली. आमचे एक लिसनर आसा ब्लॉसम म्हणून, नावेलीच्यान, ताणें आमकां फोन केल्लो. ते कितें म्हणटा की हिमोफिलिया कितलो कॉमन आसा, तो कोणाक जाता, कित्याक जाता हें तुमी उत्तर दिलांच. आनी ते म्हणटा की कशे ताजे परिणाम कितें जाता, म्हणजे तो कसो अफेक्ट करता. सो पयली गोश्ट म्हणजे अत्यंत दुर्मिळ असो हो आजार. ताचे इन्सिडन्स म्हणजे ऑलमोस्ट लाखांनी एका मनशाक अशें बी जावप. आनी चडसो हो दुयेंस जें आसा हें दादल्यांनी आडळटा, बायलांक तितलो हाजो त्रास जायना. बायलांनी बी ब्लिडिंगाची मातशी वेगळ्या प्रकारची दुयेंतां आसा, पूण वेन वी से हिमोफिलिया इट इज बेजिकली दादल्यांचो रोग, म्हणजे भुरगेपणा पासूनच तांकां जन्मजात कारण जेनेटीक. आमचे सगळी बॉडी, आमचे प्रत्येक बॉडींतलो सगळे जे भाग आसा हे सगळे जिन्स आसा म्हणून त्या प्रमाणे जाता. बरोबर. आतां थोडे मोठे आसता, बारीक आसता, थोडे गोळे आसता, काळे आसता, अशे वेगवेगळे सगळे आमचे जिन्स म्हणजे आमची ब्लू प्रिंटच म्हळ्यार जाता आमच्या शरिराची. ती आमकां देवा पासून देव करता न्ही तें आमचें शरीर. पूण कशें आसता की ह्या हातून ते हिमोफिलियाचे जे फॅक्टर आसता, घटक आसता, फॅक्टर 8 आनी 9 हे 2 प्रमुख घटक जे आमचे रगत गोठयता. आनी हे जिन्स जे आसता ते मातशे जर बदलले किंवा जे चेंज जाले, आवयच्या गर्भानूच तशें जावंक शकता किंवा जेनेटिकली म्हणजे बापायक आसत, आवयक आसत, जर तांच्या द्वारे ते भुरग्याचे जीन तशें जाता. आनी जेन्ना तो भुरगो मागीर जन्म घेता तेन्ना ते फॅक्टर ताच्या शरिरान नासता किंवा कमी प्रमाणान आसता खूब. आनी जेन्ना ताजे इफ द क्वॉन्टिटी इज लेस दॅन 1% जाल्यार दे हॅव ब्लिडींग स्पॉन्टेनियसली, म्हणजे विदावट एनी रिजन
ते बसल्या थंय चलता आसतना अकस्मात तें जॉयंट तांचे सुचता आनी ब्लिडींग भितर जाता. भंय दिसता न्ही दोतोर आयकून. म्हणजे आनी मागीर तांणी कितें करप आसता? आनी कितें जाता मागीर तेन्ना तांकां चलपाक जायना, दुखता, सूज येता. ते ब्लिडींग जाता ते कशें थांबोवप? सो तें थांबोवपाक तांकां जेन्ना अशें जाता पळय तेन्ना तांकां ताबडतोब मेडिकल अटेन्शनाची गरज आसता. म्हणजे तांकां हे फॅक्टर्स जे तांच्या आंगान ना, फॅक्टर 8 आनी 9 ते तांकां इमिजिएट दिवंक जाय. इमिजिएट म्हणजे कशें, एज अर्ली एज पॉसिबल, एज फास्ट एज पॉसिबल, एंड इन द रायट डोज. डोज इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. ते करेक्ट दिवप म्हणजे ते फॅक्टर्स म्हणजे रक्ताचे घटक, तांकां आमी ब्लड प्रोडक्ट्स म्हणटा. आतां तुमी आयकलां आसतलें की जेन्ना कोणाक रगत कमी आसता तांकां आमी रगत दिता, ब्लड ट्रान्सफ्युजन. तर जेन्ना अनेमिया आसता तेन्ना ब्लड दिता. सो ह्या दुयेंतान फॅक्टर्स आर डेफिशियंट, फॅक्टर्स कमी आसता, म्हणून ब्लडाचे फॅक्टर्स ऑलरेडी प्रिपेर करून दवरिल्ले आसता आमी. म्हणजे जशें दोतोर ब्लड बँक आसता तशेंच फॅक्टर आसता वीच आर एक्चुअली ऑब्टेन्ड बाय अ प्रोसिजर वीच इज कॉल्ड एज रिकॉम्बिनंट फॅक्टर्स. ते फॅक्टर ऑलरेडी आसता आमचे कडेन, ते डिजॉल्व करून तांकां ताबडतोब दिवचे पडटा. पूण दोतोर ते कशें आसता फॅक्टर? म्हणजे ते फॅक्टर आमच्या साद्या बाटल्या औषधांची हें आसता पळय, वायल्स आसता न्ही. रक्तदाना विशीं सगळ्यांक खबर आसा. हे फॅक्टर्सा विशीं फॅक्टर्स इज नॉट सेम एज ब्लड. ही पहिली गोष्ट. म्हणजे ब्लड बँकेन ते फॅक्टर नासता. फॅक्टर्स आर देर इन ऑल द हॉस्पिटल वेर हिमोफिलिया इज ट्रिटेड न्ही. ते फ्रिजान दवरचे पडटा, स्टोर करचे पडटा. दे आर कमर्शियली अवेलेबल. They are supplied in we are fortunate that in Goa Medical College and all the hospitals of Goa, government जे hospitals आसा तातून हे फॅक्टर्स फ्रीली अवेलेबल केल्या गोवा गव्हर्मेंटान. आणि ऑफकोर्स द इंडियन म्हणजे मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ अँड फॅमिली वेलफेअर हांणी हे सगळे फॅक्टर्स मेन हॉस्पिटल्स गोंयचे जशें की GMC हातून हे फ्रीली अवेलेबल केल्या. सो ते म्हणजे आतां तुमी म्हळें की तांकां ताबडतोब ते दिवपाचें आसता. ताबडतोब दिवपाचें आसता आनी करेक्ट डोजान जशें दिलें की मागीर तांचें ब्लिडींग आनीक फुडें वचना, इट स्टॉप्स ओवर देर. आनी तांकां आयस पॅक म्हणजे झेलाचे पॅक्स तांकां दवरचे पडटा थंय शेक करपाक. आनी केन्ना केन्नाय तांकां आनी रेस्ट दिवचो पडटा तांकां. आनी वन्स दॅट इज डन, फॅक्टर्स आर गिवन की मागीर तांकां हळू हळू करून फिजिओथेरपी दिवन सारके ते तांचे मसल्सांनी हें स्ट्रॉंग करचें पडटा. तर हें आमी जेन्ना दिता तें ताका म्हणटा ऑन डिमांड ट्रिटमेंट. ऑन डिमांड, जेन्ना डिमांड आसा तेन्ना दिवप. पूण जाका सामकें परत परत ब्लिडींग जाता, सिवियर ब्लिडींग जाता, फ्रिक्वेंट ब्लिडींग जाता, अशा मनशाक सद्याच्या हातून आमी ब्लिडींग जावपाक रावना. पयलींच हय, ताका म्हणटा प्रोफायलॅक्सीस. एंड दीस इज द मेजर शिफ्ट इन द ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल. पयलीं कशें करताले, एक 10-20 वर्सां पयलीं फक्त ऑन डिमांड तांकां ट्रिटमेंट दिताले आनी मोकळे करताले. पूण वन्स देर इज अ ब्लिडींग द जॉयंट इज डिस्ट्रॉयड न्ही. जशें फॉर एक्झाम्पल एक उजो लागलो घराक, तो एकदां सुद्दां लागलो त्या घराची डॅमेज जातलीच. तशें जॉयंटान एकदां तरी ब्लिडींग जरी जालें तांकां डॅमेज जाताच. सो द करंट ट्रिटमेंट concept of is to give factors for severe patients, prophylactic factors. Prophylaxis म्हणजे कितें, जावच्या पयलींच ते तांकां दिवप. तांकां एका आठवड्याक केन्ना केन्नाय 2दां दिवचें पडटा. हें फक्त जांकां हिमोफिलिया सिवियर आसा, तांच्या आंगान लेस दॅन 1% फॅक्टर आसा. हें सगळें जाणा जावपाक ते दोतोर आनी पेशंटाचें एक नातें जावचें पडटा न्ही. बरोबर. सो एकाच दोतोरा कडेन वचप किंवा एकूच ट्रिटमेंट फॉलो करप हें चड बऱ्या तरेन. हय तर, कित्याक हिमोफिलियाचे जाणकार तितले डॉक्टरांच्या बाबतींत तितले जाणकार कमी आसा. सो आमचे हिमोफिलिया ट्रिटमेंट सेंटर आसा GMCन, जंय भुरग्या वयाचेर पेडियाट्रिक्स डिपार्टमेंट पळयता आनी जाणट्यांक म्हणजे आफ्टर द एज ऑफ 18 years मेडिसीन डिपार्टमेंटान ही सोय केल्ली आसा तांकां फॅक्टर्स दिवपाची. दोतोर आतां पळयात, म्हाका जेन्ना तुमी इतली म्हायती दिताले तेन्ना म्हज्याय मनान आनी म्हाका दिसता आयकप्यांच्याय मनान अनेक प्रश्न येताले की हें दुयेंस खंयच्या वयाचेर जाता. आनी आतां तुमी तातूनच उत्तर दिलें की ल्हानपणान म्हणजे पेडियाट्रीक वॉर्डान आनी एक उपचार केंद्र आसा आनी दुसरें जाणट्यांच्या हातून. सो ताज्या कडेन आमी येवया. दोतोर ब्लॉसम ह्या नावेलीच्यान आमकां विचारिल्ल्या तांच्या प्रश्नाक तुमी जाप दिल्या आनी ताज्या वांगडा खूब म्हायती दिल्या. तुमकां परतून एकदां हांव धन्यवाद म्हणटा. आनी आयकप्यानो, तुमकां खूब म्हणजे समाधान जालां आसतलें ह्या विशयाचेर आमी आकाशवाणीन जागृताय केल्या त्या खातीर.
हिमोफिलियाची ही जागृताय आनी आमच्या स्टुडियोंत आसात डॉक्टर रामनाथ नेवरेकार. तांची वळख हांवें तुमकां करून दिल्यात सुरवेक. फुडें वतना हांव तांची वळख करून दितां. काणकोण म्हालांत भलायकी संचालनालय आनी गोंय वैजकी महाविद्यालयान 2003 वर्सा तांणी वांटो घेतिल्लो. खर जोरीच्या पिडेस्तां मदीं स्क्रब टायफस हाच्या वयल्या अभ्यासात तांणी वांटो घेतिल्लो. दोतोर, तुमी जेन्ना म्हाका बायोडेटा धाडून दिलो तो हांव ट्रान्सलेट करून वाचपाचो प्रयत्न करता. खंयूय चूक आसली जाल्यार तुमच्यांनी सांगूं येता. गोड्या मुताच्या पिडेस्तांक सुरक्षे विशींचे ट्रायलीत तांणी वांटो घेतिल्लो. राष्ट्रीय काळीज बंद पडणी नोंदकाठी हो प्रकल्प सध्या वैजकीय संशोधनाच्या भारतीय संस्थेत चालंत आसा. तांणी म्हणजे आमच्या दोतोरान पेपर सादर केल्यात ते अशें आसा. किचकटीचे जल्मजात काळजा पिडेचेर 2012 वर्सा नागपुरांतल्या इको परिशदेंत तांणी पेपर वाचलो. जिमकॉन 2018 प्रौढांमदीं हेनॉक शॉनलीन पुरपुराय ह्या विशयांत सगळ्यांत उत्कृश्ट पेपरा खातीर तांकां पुरस्कार फावो जाला. मुंबय हेमेटॉलॉजी गटाचे वर्सुके परिशदेंत 2019 वर्सा पॉलिसिथेमिया आनी JAK2 ह्या मूळ गोंयकारांचेर अभ्यास करून तांणी भाश्य केलां. दोतोर, तुमचो बायोडेटा, तुमची वळख आनीकूय हांव करून दितलें. दोतोर, म्हजो फुडलो प्रश्न आसा की हिमोफिलिया ह्या दुयेंसाचे तरा बी आसात काय, म्हणजे वेगवेगळ्यो? ताचे प्रमुख म्हणजे हिमोफिलिया A आनी B हे दोन आसता. हिमोफिलिया A म्हणजे फॅक्टर 8 हो घटक कमी आसता आनी हिमोफिलिया B म्हणजे फॅक्टर 9 हो घटक कमी आसता. आनी हे दोनूय हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे दादल्यांनी जावपी रोग, म्हणजे भुरगेपणा पासूनच जावपी आनी दादल्यांनी आनी बायलांनी त्या शिवाय ह्या हिमोफिलियाचे वेगळे प्रकार अशे आसता. ताका म्हणटा वॉन विलिब्रन्स डिजीज. हातून एक वेगळो फॅक्टर तांच्या आंगान कमी आसता. सो तांकां कितें जाता, ह्या अशा पेशंटांक जेन्ना तांची मासीक पाळी सुरू जाता तेन्ना तांकां ती पाळी खूब प्रमाणान जाता. म्हणजे तांच्या आंगांसून रगत खूब वता, गरजे भायर चड वता. अक्षरशः कुडके क्लॉट्स पडटा, ब्लडाचे क्लॉट्स. सो यू नो दॅट ब्लिडींग चड जालां. आनी जेन्ना तांकां पाळी म्हयन्याची स्टार्ट जाता भुरग्या वयाचेर, म्हणजे 13-14 वर्सांचेर तांकां स्टार्ट जाता तेन्ना पासूनच तांचें तें ब्लड फ्लो चड जायत वता. आनी ताच्या खातीर कितें जाता की तांचें मागीर हिमोग्लोबिनूय कमी जाता. आनी इनफॅक्ट एक पेशंट हांवें पळयल्या जिका खबर नाशिल्लें की तिका तशें आसा म्हणून, आनी तिजें हिमोग्लोबीन आशिल्लें 2. कशें कळटा? आतां एखाद्रें चली भुरगें ताका पिरियड्स आयले, आतां ब्लड वचप हें नॅचरल. आनी मागीर घरांतलीं म्हणूंक शकता न्ही, आगो जाता एकल्याक चड, मागीर अशा वेळार. सो वन थिंग वी हॅव टू रिमेंबर दॅट वेन एवर देर इज अ क्लॉट्स पडटा, कुडके पडटा अक्षरशः, कळ्ळें. सो तेन्ना आमकां कळटा की इट इज डेफिनेटली मोर. आनी दुसरें म्हणजे हिमोग्लोबीन कमी जावप मनशाचें. पूण तें कशें कळटलें ताका? हिमोग्लोबीन कमी जाल्यार मागीर कशें आसा, केन्ना केन्नाय ऑब्वियसली तुमी म्हणटा तशें केन्ना केन्ना कळना. म्हणजे देर इज अ लॉंग टायम बिफोर दीस डायग्नोसीस. आनी हिमोफिलियाचो तोच हो मोठो प्रश्न आसा की डायग्नोसीस जावपाक, म्हणजे पेशंटाक सिम्पटम जाता आनी ताजें डायग्नोसीस जाता, हाज्या बिटवीन खूब वेळ वता. कारण एक म्हणजे त्या पेशंटाक ताजी कांयच आयडिया नासता की बाबा, आनी अशें म्हणूनच आमचो हें आतां सगळें अवेरनेस क्रिएट करपाचो. इनफॅक्ट ह्या वर्साची वर्ल्ड हिमोफिलियाची थिमूच तशीच आसा की एक्सेस फॉर ऑल आनी गर्ल्स एंड वुमन ब्लीड टू. म्हणजे हे तांणी जागरूकताय करपाचे एक तांचो उद्देश आसा. आनी आमच्या ह्या प्रोग्रामाचो तोच उद्देश जावन आसा की लोकांक कळचें की हिमोफिलिया फक्त दादल्यांनी जायना, बायलांनी सुद्दां ह्या फॅक्टराचे वेगवेगळी दुयेंतां जशें की वॉन विलिब्रन्स डिजीज अशें जावन आसता. आनी तातूंत तें मेन्सीस जाता तें चड जाता आनी हिमोग्लोबीन तांचें कमी जाता. आनी जेन्ना डॉक्टरा कडेन गेल्यार अल्ट्रासावंड करता डॉक्टरांनी पळोवपाक कितें कोणाक फायब्रॉयड आसा काय, कोणाक आनी कितें गर्भाशयाचें दुयेंतां आसा काय, अशें म्हणून आमी अल्ट्रासावंड करता दोतोराक. तेन्ना अल्ट्रासावंडाचें कांय मेळना, म्हणजे स्ट्रक्चरली इट इज एवरीथींग नॉर्मल, बट येट दॅट गर्ल इज हॅविंग एक्सेस ब्लिडींग, येट दॅट गर्ल इज हॅविंग सिवियर अनेमिया एंड आयर्न डेफिशियन्सी. म्हणजे आयर्न कमी जाता न्ही, रगतान आयर्न आसता. एवरी मंथली इफ यू आर लुजींग सो मच ब्लड जाल्यार तुज्या आयर्न कमी जातलें. आनी हिमोग्लोबीन शेवटी जर कमी जालें की मागीर तांकां थकवा येता, पुरो जावप, कॉन्सन्ट्रेशन जावपाक त्रास जाता, तांकां कामां करपाक जमना, चक्कर येवंक शकता. आनी एक पेशंट हांवें पळयला हिमोग्लोबीन तेजें आशिल्लें बाबडेचे 2, नॉर्मल हिमोग्लोबीन आसता 12 ते 14 ग्रॅम्स.
आनी ह्या पेशंटाच्या बाबड्याचे 2 आशिल्ले, म्हणजे ताका खूब तेंप तुमी इमॅजीन करूंक शकता कितलो तेंप तिका ब्लिडींग जालां आसूंये. सो दोतोर, हातूंतल्यान एक मॅसेज आमच्या आयकुपी भयणीक वता की कसलेंय कितेंय दुयेंस जालें जाल्यार तें जाताच किंवा अशें जाताच गो म्हणून आमी जे घरान एक मानसिकता आसता ती आतां बदलपाक जाय. ताबडतोब आपल्या डॉक्टरा कडेन संपर्क सादचो. आनी कित्याक सगळ्या दुयेंतांक आतां आमचे 2025 वर्स आनी आमकां इतले प्रगती केल्या मेडिकल सायन्सान आनी सगळे डायग्नोसीस जाता, सगळे ट्रिटमेंट अवेलेबल आसता. अशें आसतना कोणें फाटल्यान रावचें न्हय, रोखडें ताबडतोब डॉक्टरा कडेन येवचें. आनी गोंयांत पळय प्रत्येक कडेन इतले हेल्थ सेंटर्स आसा गव्हर्मेंटाचे. आमचे बारीकच्या बारीक गांवांत सुद्दां एक प्राथमीक भलायकी केंद्र आसता, मागीर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसता, सब डिस्ट्रिक्ट म्हणून आसता, आनी GMC. इतले आमचे डॉक्टरांचे नेटवर्क आसतना कोणें फाटीं रावचें न्हय, गांवठी उपचार करचे न्हय. अशे कितलेच पेशंट आसा जे अजून सुद्दां ते दोतोरा कडेन येना. दोतोर, आतां आमी हे बायलांच्या विशीं उलयले न्ही, तुमी दादल्यांच्या हिमोफिलिया दुयेंसा विशीं सांगताले न्हय. हय. सो हिमोफिलिया A आनी B हे प्रमुख ताजे हे. तातूंत हिमोफिलिया A इज मच मोर कॉमन, हिमोफिलिया B तातूंत आनीक रेअर. कितें जाता दोतोर? तेच फॅक्टर तांचे कमी आसता आंगांतले. पूण A प्रकार आनी B प्रकार म्हणजे कितें? इट्स जस्ट द फॅक्टर हाजो 8 डेफिशियंट आसता आनी फॅक्टर 9. सिमटम्स आर सेम. आनी सिमटम्स कितें आतां जसो जॉयंटान ब्लिडींग जालें परतून ताका आमी टार्गेट जॉयंट म्हणटा. आनी मागीर तो टार्गेट जॉयंट कितें आतां वांकडो जाता एका पॉयंट ऑफ टायम, परत ब्लिडींग जातकूच. आनी मसल जे आसा ते मसलान तुका मागीर मसल बारीक जाता, तांची पावर कमी जाता आनी तांकां शेवटी डिसेबिलिटी जाता. म्हणजे कितें जाता, योग्य ट्रिटमेंट जर तांकां मेळूना जाल्यार मागीर दे आर बावंड टू व्हीलचॅर एट अ व्हेरी यंग एज. म्हणजे इमॅजीन कोण भुरग्या वयाचेर ताका ब्लिडींग जाता आनी तो एडोलसन्स तरूण वयाचेर पावपाक तो ही इज बावंड टू व्हीलचॅर. तो काम करतलो कितें, आपल्या परिवाराक तो सांबाळटलो कितें, स्वताकूय त्रास आनी तांच्या फॅमिली मेंबरांक तांची काळजी घेवपाक तो त्रास. सो हे जे आसा की हिमोफिलियाचे प्रमुख हातूंत मॉर्बिडिटी ती ही की डिसेबिलिटी जाता, जॉयंट वांकडे जाता, बोन्स वांकडे जाता. सो आमी परतून एकदां आमच्या आयकप्याक सांगुया की मात सुद्दां जर तुमकां कितेंय अशें लक्षणां दिसलीं जाल्यार तुमी ताबडतोब तुमच्या दोतोरा कडेन संपर्क सादूं येता. आनी हिमोफिलियाची ही जागृताय करपाक दोतोर तुमकां लागून आकाशवाणीक एक संद मेळ्ळी ह्या खातीर हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटा. 233.1 मीटर म्हळ्यार 1287 किलो हर्ट्सांचेर आनी FM बँडाच्या 105.4 मेगाहर्ट्सांचेर तुमी आयकतात ही अस्तुरी लायव्ह. आयचो विशय जागृताय हिमोफिलियाची. वांटो घेवपी तज्ञ आसात डॉक्टर रामनाथ नेवरेकार, तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. दोतोर, परतून एकदां तुमकां सगळ्यांच्या वतीन हांव येवकार दितां. दोतोर, आमचे न्ही एक लिसनर आसा म्हापशेच्यान, ताणें फोन केल्लो, आशा तळकार. ते विचारता दोतोर की हो जो हिमोफिलिया म्हणून दुयेंस आसा न्ही तें कशें ताजें डायग्नोसीस पयलींच जाता आनी तें कशें करप आनी एडवान्सीस कितें ट्रिटमेंट हातून आसा काय म्हणून. आनी दोतोर, ह्या सगळ्याक जोडून न्ही म्हजो एक प्रश्न आसा की ताजेर म्हणजे आतां तुमी म्हळें न्ही की तें जाता, मागीर ताजेर चॅलेंजीस कशे, म्हणजे कशा तरेन तो आमच्यांनी ओवरकम करूं येता किंवा सांबाळटना आमी कितें कॅर घेवपाक. प्रिवेंशन म्हणटा तुमी. हय. ओके. सो पयलें आसा डायग्नोसीस न्ही. सो डायग्नोसीस हाजें जाता बेज्ड ऑन द क्लिनिकल फिचर्स. जसो मनीस येता, जॉयंट परत सुचता, ताका दुखता, ब्लिडींग जाता, हें सारकें पळोवनूच कळटा. त्या शिवाय तुमच्या उत्तराक हांव मदीं उलयतां. दोतोर, तुमी म्हणिल्लें की तो भुरगेपणानूय जावं येता. सो खंयच्या वयाचेर? हय, खंयच्याय वयाचेर जावं येता. इवन एट द एज ऑफ 1-2 years जेन्ना भुरगो आतां चलूंक ताका कळना न्ही. ना, कळना म्हणजे पेरंट्सांक कळटा की ताजें हो सुजला किंवा ताका चलपाक सुजप आनी चलपाक त्रास जावप. फक्त सुजप न्हय, कित्याक जेन्ना तुका जॉयंटूच ब्लीड जाता तेन्ना एक म्हणजे तो भुरगो रडटा. भुरग्या वयाचेर जेन्ना जाता तांचे इन द यंग एज ग्रूप, ताका जेन्ना तो क्रॉल करता तेन्ना ताका त्रास जाता, दुखता, रडटा.
जॉयंट सुजिल्लो ऑब्वियसली कळटा कित्याक तो तांबडो जाता आनी ताजें टेम्परेचर थंय हात लायलो कळटा गरम जाला म्हणून. यू कम टू नो दॅट दीस इज अ डिफरंट थिंग. सो ते पेरंट्स तांकां हाडटा, भुरग्या वयाचेर पेरंट्स घेवन येता तांकां. बरोबर. किंवा तो केन्ना खेळूंक गेलो, ताका हें जालो, मार लागलो, सूज आयली, बारीक सुद्दां मार लागून ताका मोठी बरोच चड ब्लिडींग जालें, हें रोखडें कळटा पेरंटाक. कोण दांत काडूंक वता, ताचो दांत काडलो आनी कंटिन्युअसली ब्लिडींग जालें. सो हें जेन्ना जाता म्हणजे मायल्ड जेन्ना आसता तेन्ना अशा प्रकारचें जाता, ट्रॉमा जातकूच जाता. पूण चड प्रमाणान ब्लिडींग जाता, गरजे पेक्षा म्हणजे नॉर्मल आमकां ब्लिडींग सगळ्यांक जाताच, पूण तें स्टॉप जाता न्ही, पूण ह्या पेशेंट स्टॉप जायना. सो जेन्ना हें दुयेंत मायल्ड आसा पळय तेन्ना तें ट्रॉमा जातकूच लक्षांत येता. आनी हें जेन्ना सिवियर आसता, लेस दॅन 1% फॅक्टर इन द बॉडी, म्हणजे जणू काय फॅक्टरूच ना ताच्या बॉडीन, तेन्ना तो आपशी स्पोंटेनियस ब्लिडींग जावन तो मनीस डॉक्टरा कडेन प्रेझेंट करता. ओके. सो तेन्ना आमी ब्लड टेस्ट करता, ताजे फॅक्टर कितले आसा चॅक करचें पडटा ब्लडान, आनी तें रोखडेंच लॅबान धाडचें पडटा तें. आनी तेन्ना फॅक्टर आमकां कळटा की इट इज लेस दॅन 1% किंवा लेस दॅन 5%, वी कम टू नो दॅट देर इज हिमोफिलिया. सो इट्स अ सिंपल ब्लड टेस्ट वीच टेल्स यू द डायग्नोसीस. हो जालें प्रश्न, पहिल्या प्रश्नाचें उत्तर. बरोबर. दुसऱ्या प्रश्नाचें उत्तर, रिसंट एडवान्सीस, नवे कितें शोध लागल्या काय, हाजें उत्तर हय. आनी इनफॅक्ट एक बऱ्या तरेचें मेडिसीन आतां अवेलेबल आसता, जाका म्हणटा एमिसिझुमॅब. हो इतलें रेवोल्युशनरी मेडिसीन की हें मेडिसीन कशें आसता की तें म्हयन्यांतल्यान एकदां किंवा 2दां दिवपाचें. आनी दीस मेडिसीन सहजतायेन उपलब्ध आसा. हें मेडिसीन एक्स्ट्रीमली कॉस्टली मेडिसीन, पुणून थँक्स टू द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा गव्हर्मेंटान आनी द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ आनी हांच्या जोड पावलान तें आमकां तें पर्टिक्युलरली गोंयच्या हेल्थ डिपार्टमेंटान हें आमकां GMCन अवेलेबल करून दिल्लें आसा हें मेडिसीन. सो आनी पूण व्हेरी कॉस्टली मेडिसीन म्हणून आमी हें व्हेरी काळजीपुर्वक वापरता. ज्या पेशंटांक फ्रिक्वेंट ब्लिडींग जाता, फ्रिक्वेंट म्हणजे कितें, आठवड्याक तांकां 1-2दां ब्लिडींग जाताच, किंवा तांकां जी फॅक्टर दिता ते लागना सारके फॉर सम रिजन, जाल्यार अशा पेशंटांक आमी सारके स्टडी करून कोणाक हाची गरज आसा तांकां हें मेडिसीन आमी GMCन फ्री दिता. हें फ्रीली अवेलेबल केल्लें आसा, कसलोच ताका पयशे पडना. इनफॅक्ट हिमोफिलियाचो फूल ट्रिटमेंट, फॅक्टर जावं हें मेडिसीन जावं आनी कितें फिजिओथेरापी कितेंय आसा जाल्यार हें GMCन किंवा सगळ्या गव्हर्मेंटच्या हेल्थ हातूंनी फेसिलिटीना फ्री आसा, कसलेच तांकां पयशे. आनी इनफॅक्ट आमी कितें केलें, एक स्पेशल सेंटरूच केलां. नाल्यार पयलीं कितें जातालें, ते पेशंट हिमोफिलियाचे येताले कॅज्युअलिटीन, म्हणजे इमर्जन्सी रुमान. थंय ते येताले, पूण थंय इमर्जन्सी इज ऑलवेज बिजी. थंय हार्ट एटॅकाचो पेशंट आसा, एक्सिडेंट जाल्लो पेशंट आसा, फ्रॅक्चराचो पेशंट आसा, तकलेक मार लागलेलो पेशंट. सो ह्या हातून तांचेर मातशें निग्लेक्ट जातालें. सो दॅट वॉज अ बिगेस्ट चॅलेंज फॉर देम. म्हणजे तांचे एक सेकंडरी तातडीची तांकां मेळनाशिल्ली पयलीं. सो आमी कितें केलें, 2021 आमी एक सेंटरूच उगडलें, वीच इज कॉल्ड हिमोफिलिया ट्रिटमेंट सेंटर. आमचो वॉर्ड नंबर 144 मेडिसीन डिपार्टमेंटाचो. थंय आमी 2 खाटी तांकां एक्सक्लुझिवली रिजर्व दवरल्या, की जेन्ना तांकां ब्लिडींग जाता तांणी डायरेक्ट ह्या वॉर्डान येवचें, तांणी आनी कॅज्युअलिटीन वचचें न्हय. आनी थंय तांकां हे फॅक्टर दिले वता ताबडतोब. सिस्टरीक ट्रेन केल्ल्यो आसा, तांकां पूर्ण ताजी म्हायती दिल्ली आसा. एक सिस्टर इज इन चार्ज दवरिल्ली आसा, डॉक्टर रावंड द क्लॉक थंय आसता. फक्त आमकां कितें जाता, केन्ना केन्ना बाकीचे पेशंट सिरियस आसतकूच मातशें डेफिनेटली थोडे डिले जावंक शकता, पूण पयलींच्या भशेन जे तांकां कॅज्युअलिटीन येवचें पडटालें. आनी भुरग्या वयाचेर जे कोण आसा, भुरगे आसा, तांकां डायरेक्ट पेडियाट्रिक्स वॉर्डान धाडटा, कित्याक ते तांचे स्पेशलिस्ट वेगळे आसा. सो ते 133, 134 ह्या वॉर्डांनी थंय धाडटा तांकां, आनी थंय तांची सेम ट्रिटमेंट दिली वता. आनी हें मेडिसीन जें हांव नवें म्हणटालो, तें गव्हर्मेंट हॅज टायड अप विथ अ फॉरेन कंपनी टू गिव दीस मेडिसीन फ्री टू द निडी पेशंट्स. सो हें प्रोफायलॅक्टीक मेडिसीन. प्रोफायलॅक्टीक म्हणजे कितें, ब्लिडींग जावपाची वाट पळोवप ना, पयलींच तांकां दिवपाचें. आनी हें मेडिसीन सहज रित्या, म्हणजे आतां इन्सुलीन कशें घेता लोक, इट इज नॉट इन गोईंग इन मसल ऑल्सो, इट डजंट गो इन वेन, इट इज सबक्युटेनियस. म्हणजे कितें, इन्सुलीन घेता तुमी जाणा न्ही लोक, थंय तांकां एक बारीक सूय, ती तांकां कातीच्या सकयल वता हें मेडिसीन. आनी इट इज अ व्हेरी इजी टू गिव मेडिसीन. इन्सुलीन कशें आमी पेशंट घेवपाक शकता. पूण सद्याच्या हातून, सद्याच्या एज ऑफ नाव, सद्या मेडिसीन इज ऑलवेज गिवन दीस मेडिसीन. खंयचें तुमचें हिमोफिलियाचें नवें मेडिसीन जें हांव उलयतां, एमिसिझुमॅब म्हणून एक मेडिसीन आयलां, एमिसिझुमॅब. हें फॉरेन कंपनीन तें मॅन्युफॅक्चर करून इंडियन लॉन्च केलां, पूण व्हेरी फ्यू सेंटर्स इन इंडिया
हें अवेलेबल आसा आनी वी आर प्राऊड टू से दॅट गोवा मेडिकल कॉलेज अँड डिपार्टमेंट ऑफ पेडियाट्रिक्स आणि मेडिसिन वी हॅव दीस फ्री फॉर द पेशंट्स हू रिक्वायर. सगळ्यांक दिना आमी, कित्याक थोडे हिमोफिलिया कशें आसता की मायल्ड आसता, तांकां हें मेडिसीन आमी कित्याक दिना, कित्याक इट्स अ वेस्ट ऑफ द रिसोर्स, इट्स अ व्हेरी कॉस्टली रिसोर्स अँड वी हॅव टू मेक शुअर दॅट इट इज जस्टिफायड. गरजेक आसा ते आमी सामकी स्क्रुटिनायज करून तांकां हें दिलें वता. ह्या नव्या मेडिसिना विशीं तुमी इतल्या समाधानान उलयतात आनी तुमी गोंय सरकार, भारत सरकाराचे इतले म्हणजे पोटतिडकीन तांचे तुमी आभार मानतात अप्रत्यक्ष रित्या, जाल्यार म्हाका दिसता की पेशंटाक ते कितले समाधान जाता आसतलें पळया. आनी आमचे एक गोंयान भितर एक 22-23 लोक आसा जे हिमोफिलियाचे आसा, जे ही ट्रिटमेंट घेता. सगळे मेळून एक 50-60 सुमार आसतले हिमोफिलियाचे आनी ब्लिडींग डिजॉर्डरचे पेशंट गोंयचे. पूण तातले सिवियर आसा तांकां जे आमी हें वखद दिलां, तांकां वर्सभरान एकूय ब्लिडींग जावना. जे पयलीं तांकां एक 10-20 फावटी जाताले अशे पेशंट सुद्दां आसा जांकां एकदां सुद्दां ते ब्लिडींग. आनी हे ट्रिटमेंटाचो एकदम प्रगतीशील एडवान्स्ड ट्रिटमेंट, एकदम रेव्होल्युशनरी ट्रिटमेंट. आनी दोतोर ह्या प्रश्नाक जोडून हांवें एक प्रश्न विचारिल्लो. हे प्रश्न आशिल्ले म्हापशेच्यान आशा तळकर हांचे, आनी हाका जोडून हांवें म्हजो प्रश्न विचारिल्लो. प्रिव्हेन्शनाचे तुमी उलयताले न्ही, प्रिव्हेन्शन आतां काळजी दोतोर, काळजी जालें प्रिव्हेन्शन कशें घेवप आनी मागीर काळजी कशी. प्रिव्हेन्शन म्हणजे कितें, वो जावकूच दिवप ना जें अशें अशा तरेचें हें जर आसा जाल्यार आमकां वी हॅव टू डिटेक्ट दीस इन जेन्ना भुरगें आवयच्या पोटान आसता. ना दोतोर, म्हजें न्ही प्रिव्हेन्शन म्हणजे कितें, आतां एकदां जावचें न्हीच म्हणून आमी प्रयत्न बी जावचें न्ही म्हणजे कोणें. आतां तुमी उलयताले, हांव दोनूय प्रश्नाचें उत्तर सांगता. तर पयलीं म्हणजे कोणाक जावचेंच न्ही म्हणजे प्रिव्हेन्शन. आतां समजा कोणाच्या घरान अशी हिस्ट्री आसा जांचे फॅमिली मेंबर्सांक हिमोफिलिया ऑलरेडी आसा, कळ्ळें, म्हणजे आपलो बापूय, भाव, भयण हांकां जर कोणाकूय तशें दुयेंत आसा जाल्यार त्या पर्टिक्युलरली बायलेन जेन्ना गुरवारपणान भुरगें जाता पळय तेन्ना ताची टेस्ट केली वता. तिणें ती म्हायती डॉक्टराक दिवंक जाय की आपल्या घरान हें हिस्ट्री आसा, हिमोफिलियाची हिस्ट्री आसा. सो इन दॅट केस यू कॅन डिटेक्ट दीस इन एट व्हेरी अर्ली स्टेज इन प्रेग्नन्सी. त्या भुरग्याक आसा काय ना हें पळोवपाक ताजे जिन्स स्टडी करता. ही फॅसिलिटी आतां गोंयान अवेलेबल आसा. सो ताका जावंक ते दिवप ना. सो ती एक जालें प्रिव्हेन्शन इन टर्म्स ऑफ नॉट गेटींग द डिजीज. आतां हाऊ डू यू प्रिव्हेंट पेशंट ऑफ हिमोफिलिया फ्रॉम बिकमिंग डिसेबल्ड, ही मेन प्रश्न न्ही. शेवटी कितें आसा, इट इज नॉट इन अवर हँड्स कोणाक हिमोफिलिया जातलो तें वयल्यान आमचें. पूण जाका हिमोफिलिया जाला ताका तें चड जावंक दिवप ना आनी ताची काळजी घेवप हें म्हत्वाचें. सो म्हणून प्रोफायलॅक्सीस, जाका पळय व्हेरी सिवियर डिजीज आसा, लेस दॅन 1% आसा, अशा पेशंटान जॉयंट ब्लीड जावपाची वाट पळोवपाचीच ना, ताका ब्लीड जावप दिवपाचेच ना, हो आमचो उद्देश आसता. आनी म्हणून आयदर ताका फॅक्टर्स दिले वता प्रत्येक आठवड्याक किंवा ताका नव्या तरेचे उपचार पद्दती इंजेक्शन्स दिले वता, वीच मे बी ट्वायस अ मंथ ऑर वन्स अ मंथ. आनी हें ताका दिवन तांचें वी मेक शुअर दॅट दे डोंट ब्लीड. दीस इज नंबर 1. आनी नंबर 2 इज एक्स्ट्रिमली इम्पॉर्टंट टू टेक फिजिओथेरपी. कित्याक खुबशे जाणांक ऑलरेडी जॉयंट डिजीज आसता, मसल डिजीज आसता, सो तांकां चलपाक जायना. आनी वी नो ऑफ सम पेशंट्स हू वेर ऑन व्हीलचेअर. आनी दोतोर एक मानसिकता आसता न्ही, हाडाचें दुयेंस जालां म्हाका अशें म्हणपाचें. सो त्याय पेशंटांनी हाडाचें दुयेंस अशें तुमी डिटेक्ट करनासतना म्हाका दिसता की जांकां खबरूच ना हिमोफिलिया हाडाचें दुयेंत न्ही, एक्चुअली ब्लडाचें दुयेंत. पूण ताच्या खातीर हाडांक आनी जॉयंटांक आनी मसल हे 3 प्रमुख भाग आमकां चलपाक जे मदत आसता न्ही, जॉयंट, हाड आनी मसल, ह्या 3 भागांक ह्या दुयेंतान कितें जाता, बाधा जाता. आनी म्हणून तांकां मागीर काम तितलें करपाक जमना. आमी ही स्टेज केन्नाच हाडपाची ना. सो आतां आमचे करंटली आमचे इतले उपचार इतले प्रगत जाला की व्हीलचेअरार आशिल्लो मनीस सुद्दां, एक मनीस समजा व्हीलचेअरार आसा हिमोफिलियाचो, ताका फॅक्टर दिवन ताका एक विशिश्ट प्रकारची सर्जरी करून फिजिओथेरपी दिवन अशे जे व्हीलचेअरार बशिल्ल्या मनशांक सुद्दां चलोवपाचे हय अशें आसा. गोंयान आमच्या हाजी उदाहरणां आसा आनी ते लोक आतां सामके बऱ्या भशेन काम करता, अशें सुद्दां उदाहरणां आसा. म्हणून तात्पर्य कितें सांगपाचो की खंयच्याय पेशंटांक हें दुयेंत ब्लिडींग डिजॉर्डर कसल्याय प्रकारचें आसूं, वॉन विलब्रेंड्स डिजीज आसूं किंवा हिमोफिलिया आसूं, ताणें डॉक्टरा कडेन येवन, सारकें योग्य डॉक्टरा कडेन येवन आपली तपासणी करून
आणि शिवाय आम्ही आनी एक सांगू सोदता की ह्या हिमोफिलिया पेशंटाची एक सोसायटी तयार केल्या. ओके. सो दॅट इट इज इजियर फॉर देम टू अंडरस्टँड, इट इज इजियर फॉर देअर फॅमिलीचो सपोर्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर दीस पेशंट. फॅमिलीचो सपोर्ट ना जाल्यार तो मनीस कितें करतलो, तो कॅज्युअलिटीन येतलो कसो किंवा उपचार घेवपाक तो येतलो कसो. म्हणून ह्या फॅमिलीक सपोर्ट करपाक, अवेरनेस क्रिएट करपाक एक सोसायटीज फॉर्म जाल्या. आणि हिमोफिलियाच्या पेशंट्स अलॉंग विथ NGOs, सोशल वर्कर्स, म्हणजे गुड सॅमरिटन्स, म्हणजे सगळे हितचिंतक समाजाचे हांणी एक तरेन येवन सोसायटी तयार केल्या, ताका म्हणटा हिमोफिलिया सोसायटी. तर आमच्या गोंयांत एक पणजी हिमोफिलिया सोसायटी आसा, एक गोवा हिमोफिलिया सोसायटी आसा, अश्यो वेगवेगळ्यो सोसायटीज आसा. सो अवश्य लोकांनी ह्या हांकां कॉन्टॅक्ट करचो. ह्या सोसायटी कशा तरेन काम करता ते कशा तरेन काम करता म्हणजे एक म्हणजे अवेरनेस क्रिएट करता, सगळ्या पेशंटाचे रजिस्टर दवरता, तांची नांवां, तांचे एज, खंय रावता, तांचे फोन नंबर, हे सगळे कॅम्प्स करता. कॅम्प्स अबाउट दीस फिजिओथेरपीचे कॅम्प करता. म्हणजे बेकार आणि त्या म्हाका दवरना, जाता तितले बेगीन करपाचे टू बी अप्रिशिएटेड जे काम करता गोंयांत. कित्याक आनी हे दुयेंत आशिल्लेच लोक ते सोसायटी फॉर्म केल्ली आसा तांणी, आनी आमी सगळ्यांनी ताका सपोर्ट केल्लो आसा. म्हाका दिसता की दोतोर अशे जेन्ना कॅम्प्स बी जाता न्ही तेन्ना त्या पेशंटाक एक मानसीक उभारी मेळटा. अनेकाक जाला आनी अनेक उपचार पद्दती उपलब्ध आसा आनी ते तांचे योग्य तांकां ती उपचार पद्दती मेळची हें तांकां एन्श्योर करता. म्हणजे तांकां सगळ्यात बद्दल तुमी दोतोर आमच्या आयकुप्यांक कितें आनी डिटेल्स हांव एक बेटे एक सांगता की जाका हिमोफिलिया हो रोग डायग्नोज जाला अशें जर कोण आयकुपी आसा आमचे जे आमकां आयकता सध्या रेडिओच्या मार्फत, इवन तेय अवेरनेस करूंक शकता, किंवा तांच्या वळखीचे जर आमच्या आयकुप्यांच्या वळखीचे म्हणजे तांच्या घराकडले कोण किंवा तांचे फॅमिली फ्रेंड्स किंवा तांणी आयकल्ले मनशांक अशें जर दुयेंत आसा जाल्यार तांणी अवश्य तांचे कडेन मॅसेज पावोवपाचो, आमचो आवाज पावोवपाचो की फाटीं रावपाचें ना. गोवा मेडिकल कॉलेजान पेडियाट्रिक्स डिपार्टमेंटान भुरग्यांचे बाबतींत आसा, एडल्ट पेशंट जर कोण आसा तांणी आमकां मेडिसीन डिपार्टमेंटान मेळचें. 144 किंवा आमच्या ओपीडीन सुद्दां आयल्यार ते दे वील गेट डायरेक्टेड. 12 नंबरची आमची ओपीडी आसा आनी भुरग्यांची ओपीडी सेपरेट आसा, तर तांणी येवचें फुडें. तशेंच हिमोफिलिया सोसायटीचो हांव तुमकां एक नंबर दितां, तुमी कोणाक जर हें जाल्यार बरोवन घेया, 98221 98221 79852. 79852. सो दोतोरान परत एकदां सांगता, 98221 79852 हो एक नंबर हांव तुमकां दितां हिमोफिलिया सोसायटीचो. जर कोणाकूय दिसता की कशाय प्रकारे पेशंटां खातीर कितें इन्फॉर्मेशन वा रजिस्ट्रेशन किंवा तांचे कितें किंवा ते कोणूय जर आयकुपी आमचे मदत करूंक सोदता, इन टर्म्स ऑफ एनी मदत तुमी घेवंक शकता, फायनान्शियली म्हणा किंवा अदरवायज, जाल्यार अवश्य ह्या आज एक बरो दीस आसा अक्षय तृतीयेचो, आनी जर कोणाकूय अशें सो हांव तीच मॅसेज सांगूंक सोदता की आमी सगळ्यांनी ह्या सोसायटीक अशें जे खरें बरें काम करता पेशंटाक निस्वार्थपणे, तांकां आमी हेल्प करपाची गरज आसा तांच्या बरोबर. आनी इट मे नॉट ऑलवेज बी फायनान्शियल, इट मे बी इन अदर वेज लायक क्रिएटींग एन अवेरनेस अमॉंग्स. सो आमी तांकां सदांच हेल्प करता. आनी पेशंटाच्या वांगडा रावप ही सुद्दां एक व्हडली सेवा. सो दोतोर, खूब बऱ्या तरेन तुमी आमच्या आयकुप्यांक ही म्हायती दिल्ली आसा. दोतोर, हिमोफिलियाची जागृताय ह्या विशयाचेर म्हाका दिसता तुमी ह्या आयच्या उतरांक पुरायेन जाप दिल्ली आसा. एक निमणी 5 मिनटां आमच्या हातांत आसा. म्हजो तुमकां वता प्रश्न की तुमी इतले सगळ्या पेशंट्सांक हँडल करता, अनेक उपचाराचेर तुमी उपचार करतात, अनेक दुखण्यांचेर. अशा वेळार आपल्याक फ्रेश दवरपाक दोतोर तुमची म्हणजे कामकाज करपाची वृत्ती कितें आसता, किंवा तुमचो छंद, किंवा तुमी तुमकां फ्रेश कशें दवरतात? फ्रेश म्हणजे कितें जाता, इतले मागीर तें संवयूच जाता ती इतले पेशंट पळोवपाची, आनी एक जर तुका आवड आसत त्या हातून जाल्यार तें काम मागीर तुका ताजेर पेज येना. म्हणजे इनफॅक्ट यू टेक इट एज अ चॅलेंज. इनफॅक्ट जर म्हाका कोण नवो पेशंट मेळ्ळो विच इज चॅलेंजींग केस, देन इट इज लायक इवन ड्रायव्हिंग मी फॉर सो अशें तुवें कामाची ती आवड दवरल्यार. पुणून डेफिनेटली हांव इल्लें थोडो योगा करता सकाळचें, प्राणायाम, योगा, वॉकिंग, जें हांवें निकतें स्टार्ट केलां टू बी व्हेरी फ्रँक. एक म्हाका दिसता एक एटलिस्ट एक 15-20 मिनटां जर मातशें चलपाक सुरवात केल्या, तुमच्या आज मेरेनची यशस्वी वाटचाल तुमी आनीकूय बऱ्या रितीन चलची अशी हांव तुमकां शुभेच्छा दितां. थँक्यू.
आनी त्या भायर कितें अशें फॉर एग्जांपल से म्युजीक किंवा खंय वचपाचें खंय एक टूर करपाचो किंवा खंय एक फोटोग्राफी इज ऑल्सो माय हॉबी. अरे वा. म्हाका तशें एस्ट्रॉनॉमी आवडटा. ओके. सायन्साच्या संदर्भान थोडे गोश्टी म्हाका आवडटा जें हांव वाचतां केन्ना अधून मधून. सो अशें यू कॅन चूज वॉट एवर एक विरंगुळा म्हणटा एक समथींग दॅट अम्युजीस यू एन फॉलो इट इन बिटवीन. दोतोर, एक निमाणी 3 मिनटां आमच्या हातांत आसात. वता वता आमच्या आयकुप्यां खातीर संदेश. हय. सो पयलीं म्हणजे हिमोफिलियाच्या बाबतीन तुमी जागरूक रावचें आनी ब्लिडींग डिजॉर्डर्स जाका आनी बायलांकूय आयज हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे ब्लिडींग जावंक शकता. तर तांणी हाज्या बद्दल एक मातशी सतर्कता दवरची आनी एक दुसऱ्यांक जर कोणाकूय जालां अशें तुमच्या नजरेक येत जाल्यार ताका ताबडतोब आमी सांगिल्ल्या प्रमाणे डिपार्टमेंटान आमच्या GMCन वा हिमोफिलिया सोसायटीन तांकां हाडचें. हें मेन मॅसेज. दुसरें म्हणजे पेशंटांक हांव मॅसेज दिवंक सोदता की तांणी फाटीं रावचें न्हय. योग्य उपचार पद्दती अवेलेबल आसा. जाका कोणाक हें दुयेंत आसा ताणें फुडें येवचें आनी वीथ लॉट ऑफ फिजिओथेरापी एंड ऑल द मेडिसिन्स न्यू एडवान्सीस दे कॅन लीड अ नॉर्मल लायफ. जशें एक नॉर्मल मनीस जगता तशेंच लायफ तांकां तांचो हक्कूच आसा तो आनी दे शूड गेट जुयेंत जावच्या पयलीं आसूं किंवा उपरांत ट्रिटमेंट अवेलेबल आसा हें तांणी लक्षांत दवरचें. पयली भशेन करता. दोतोर, हिमोफिलिया विशीं म्हायती तुमी पुरायपणान दिल्ली आसा. आमच्या आयकप्यांच्या वतीन आकाशवाणी परिवारातर्फे तुमकां धन्यवाद म्हणटा. तुमच्या व्यस्त कामकाजांतल्यान तुमी हांगा आयले देखून देव बरें करूं. देव बरें.